माय टू फॅमिली. आय होप तुम सगळी बरे आहे आणि आम्ही बरे आहे. अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आणि आयज वेनसडे मनीसांचे ब्लॉग स्टार्ट करता. आणि थँक्यू सो मच तुम्ही मुगे गोवाय तुम्ही शिजले म्हणून आणि तो बरो भशेन पावलो बोटीर. राती पावतो. राती म्हळ्यार आमगे अर्ली मॉर्निंग अरावंड 4 o'clock कितें तेणें म्हाका मेसेज केली आपूण पावल म्हणून. आणि आयसान मागीर तेगे ड्युटी स्टार्ट जातली. बरें मातशें पावलें तें मातशें टायर्डनेस जालो ताका चड फ्लायट जाली. आनी मागीर हॉटेल स्टे आहलो तांकां आफ्टरनून भायर काडलो ते इवनींग वयले मागीर ताका लागून. आनी आतां बाबाय बरो आहा. तेगेलो फिवरूय गेलो. राती नासलो ताका फिवर. आतां सद्या न्हिदलो. हांव ब्रेकफास्ट करता. ब्रेकफास्टाक ऑमलेट कितें चयता कितें आहा तें आनी मागीर मेळटा तुमकां. गल्लू राती जेवलो नाचे ताका पोतून दूद घालता सकाळीं. दूद पीत जाल्यार आतां चयत तें आतां. आनी ते पापा मिस करता न्हू. तेणें काल व्हिडिओ कॉल केशन चोयना ताका व्हिडिओ कॉलाचेर. आनी आतां चयता दूद पीत जाल्यार तें मागीर मेळटा तुमकां. ब्रेकफास्ट करचें पयलीं हांचें फ्रिजांतलें नुस्तें काडून दवरलें तें आतां मातशें हें केलो तें काडलोलें. आनी आतां ताका मीठ बी लायन दवरता कुडी करपाक आनी फ्राय करपाचें. म्हणटा तो खबर ना म्हाका समजालें म्हणटा दिसता. म्हणटा लेपो कुड्यान घालता आनी फ्राय करपाचें. मीठ लायन उरल्या बरें जातलें तें ताका लागून. आनी बाबा न्हिदलो आसतना म्हगे किचन तें काम करून काडटा. आनी आयज न्हांवपा ताका कित्याक न्हांवलें ना ताका. संडेकूय न्हांवलें ना ताका स्पंज बातू दिलोलो. सो मंडे आनी ट्यूजडे म्हणटा ते 2 दीस वॅक्सीन करून न्हांवयनाय न्हू. सो ताका लागून आयज न्हांवपा येता ती. ताका लागून आज सगळें करून काडटा म्हगे कितें काम आहा तें. इतसे मागीर चीज ऑमलेट आतां रेडी जाता. आनी सलामी चिकन सलामी ती फ्राय करपाक दिली सर. आनी ऑमलेटा खातीर चीज केलें. चीज ऑमलेट केलें ताका. आतां मातशें बारीक जालां. हातून मातशें असो कमी जाला पावस. आनी आतां तुमकां सगळें मागीर मेळटा. बाबा न्हांवयलो म्हणटकूच. आनी सकाळीं मुगे घोवांनी कॉल केलोलो कामा वचचे पयलीं ड्युटी पयलीं कॉल केलो ताणें. आनी आतां मे बी मागीर करतलो. आयज ह्या दिसा मातशें बिजी आसता न्हू. मातशें सेट जावपा जाय न्हू. तशें तें वयता आसतना प्रोविजन बी गेलें खंय गेलें. सो मागीर ताका लागून आनी काम आसता ताका एक्स्ट्रा. मागीर चयता तो कितें सांगता तो मागीर कॉल केन्ना करता चयता. खुदी शमलो. आनी गलू गलू कितें करता हांगा हडपिता. ताकाय न्हांवपा जाय. गलू हे गलू वेन यू हेल्पर हां म्हटल्यार वाशा कुशा मरे न्हांवपा दितो म्हण खबर ना. कित्याक पापा गेलो म्हणटकीर तें मागीर रागू काडटा. आमचेर न्हांवपाकूच दिना. सो आतां चोवपा जाय ताका. ह्या दिसांनी न्हांवपाक करपा जाय. आनी तेगे मेडिसिनूय आहा एक टॅबलेट आहा ती घालपा जाय ताका. ती चोवपाची केन्ना घालता ताका ते पेडा हाडून घालपा जाय. नाजाल्यार ताका शें ना मेडिसीन. या गलू कमी गलू कमी. आतां मागीर मेळटा तुमकां बाबा न्हांवलो म्हणटकूच. म्हणजे गलू काम हें म्हणलें. हाय गलू गलू मिशींग पापा कम अप कम सिट गलू मिशींग पापा. येस इज गलू मिसिंग पापा. या बाबा नाइस बाबा. ओके सी यू. हॅलो फ्रेंड्स. तेंचे आमी बाबा न्हांवयलो. आनी बाबा हांवूय न्हांवलें. हेड बाथ घेवपाक लागलो ताका लागून हांवूय न्हांवलेंच. आनी ह्या दिसांनी गरमी लागून हांव दोनूय टायम न्हांवतालें. मॉर्निंग आय मीन आफ्टरनून आनी इवनींग परतून. बट आतां पावस येवपा लागलो न्हू. मातशें थंडी बी लागून आतां खंयचो एकू टायम न्हांवपाचो. मोस्टली आफ्टरनून बेटर दिसता म्हाका. आनी आतां हांवें आंबे बॉयल केलो. तशें बॉयल उब मारलो तांकां. ते खायले 2. आनी जेवपाक जेवलो ना अजून. आतां जेवता हांव. बेश्टें हाडलो म्हूण ते बेश्टें उब मारले आनी खायले 2. बरें मोठें मीठ लायल्यार बरें लागता. सो तशें करून खायलें. आनी बाबा आतां न्हिदलो आहा. ताका फीड बी करून ताका न्हिदयला. आनी आतां आमी लंच करता. आनी मागीर मातशें करता रेस्ट करता इन केस बाबा न्हिदलो जाल्यार. आनी मागीर इवनींग मेळटा तुमकां सोमतें.
आनी गलू घायला जेवण जेवत जाल्यार पळोवपाचें खबर आनी लायट ना म्हणून हिंगा विंडो पळय हें करता एक बट सनलायट येता सनलायट म्हण सन ना. अरे कहना क्या चाहते हो. बट पावसा भरपूर आनी मागीर मेळटा तुमकां. Later that same evening. ओके फ्रेंड्स, हेंचे हांव तुमकां हात मेळटा आफ्टरनूनसान आनी मातशें न्हीद उठोलें चड न्हू हांवें न्हीद काडली कित्याक बाबा उठलो रोखडाय मागीर उठोन तेका फीड कोता आनी तेगे सगळें कोता तितूंत चावूय पिलें जालें 6 o'clock जापयलें आतां आनी हांव आतां डिनरा रेडी कोता. हांवें आफ्टरनून मूग फुकपाक गेलोलें मुगा भाजी करपा बेश्टी ती बी जाल्यार होममेड आमगे गरम मसाला आहा न्हू तोच घालून कोता कित्याक टायम मातशें वेस्ट जाता न्हू बेश्टी तो हें करपा गेलें. अशें मूग दाखयता तुमकां. अशें मूग आफ्टरनून घाल एक्चुली चोणे घालपाक लागलें बट ते सकाळीं घालूंक पडटाय ताका मूग आनी ही चोय आमगे फ्रिजान आसलेली हें कातून उरलें ओपन करून जाय. हांव पयलीं मूग हें कोता कुकरा सिटी मारता आनी तितून म्हळ्यार मसाला फ्राय कोता आनी गलू मातशें फटाफट म्हणून तेची पावस अजून पासून येता अशें ओके. आनी मागीर दाखय तुमकां रेसिपी म्हळ्यार आनी कांय ना म्हगेली जस्ट गलू असो मसाला रेडी करपाक दवरला आनी हेचे सोय आनी चिली बी बेश्टे उडयलें हांवें एक्चुली तो गरम मसाला घालून करपाक मागलो हांव डायरेक्ट सो हेचे घातलें बट हें बी कांय घालना कोरिएंडर बीन कांय घायलें ना ऑफ केला आनी हें कुकरान दवरला आनी कितें जालें हें ओपन मागीर जालें म्हणटकूच मागीर वांटपाचो समटूच मागीर हें जालें म्हणटा तशें हांव आळ्यानूय वांटून खाता वांटून दवरलें जाल्यार बरें जाता ताका लागून थोडेशें आहा सो तें हाल पावपाना म्हाका ताका लागून. अशें मगे होममेड मसाला सो तो हाफ स्पून हाफ पासून तेच्यानूय लेस घालता हांव आनी तें सो आनी हांवें टोमॅटो कट करून दवरलो. अशें मगे मसाला रेडी जालो वांटून बारीक पेस्ट केलो तेचो आनी मोगूय जालें आतां फोण्ण घालता ताका ऑनियन टोमॅटो. ओके हांवें तुमकां आतां मेळटा येदोळ म्हजी भाजी जालो ती आनी मागीर कांय दाखोवपाक मेळना म्हाका कित्याक बाबा उठलो तेका फिडींग बीन कोता म्हणल्यार जालो टायम थिंगां आनी आतां बाबा फीड कोन्न आमी डिनर केलो डिनर करून मातशें न्हीद उठलें 10:30 जालें आतां आमगे गोवान कॉल केलो म्हाका ताका लागून उठलें ना तशें न्हिदोन पडटा आसलेलें आनी बाबा चेंज बी कांय करून नासलेलो हात पयलीं ताका चेंज केलें हांवें नायट ड्रेस सांगून कायलें आनी आतां न्हिदला सद्या आनी पावस भरपूर पडटा सो तुमी प्लीज कॅर घे तुमगे जिवाचें आनी कित्या दिसान सायक्लोनूय जावपा चान्सीस आहाय हय सो ताका लागून आनी COVID-19 केसीसूय परतून येयलाय महाराष्ट्रा केरला आनी तमिळनाडूक आहलो ती आतां गोंयाकूय एक केस जाल्या मॉर्निंग चल्ली हांवें सो मातशें प्लीज तुमी तुमगे जिवा कॅर घे कित्याक COVID-19 म्हळ्यार डेंजरस सामकें म्हाकाय जालोलें सो म्हाका खबर आहा तें एक्सपिरियन्स गेलें एडमीट आहलोलें 5 दीस तुमकां सांगलोलें न्हू लास्ट टायम ताका लागून आनी ती मागीर एक बट कोवीड जालें म्हणटकीर थंडी जाता परतून सामकी बेश्टी थंडी जावपाक लागता ताका लागून तुमगे मातशें जिवाक कॅर घे मास्क घालून गोंय आनी पावसाकूय लागून सायक्लोनाकूय लागून मातशें तुमी कॅर घे तुमगे ओके. आनी ओके आनी एक सांगपाक लागलें आलिशा फेर्नांडीस तूं मुगे ब्लॉग चयत जाल्यार ओके ही मेसेज हांव तुका दिता कित्याक तुवें म्हाका कमेंटान तुवें म्हाका सांगलोलें की डॉक्टरागे नंबर तुवें म्हाका मेसेज केलो म्हूण कित्याक डॉक्टरागे नंबर जाय आसलोलो सो म्हाका तुगे मेसेज ती मेळोन आसलोली ओके आनी काल मेळ्ळ्या सो हांवें तुका म्हगे नंबर शेअर केला मॅसेंजराचेर तुवें म्हाका सांगलोलें की तूं यूज कोना म्हूण जस्ट म्हाका लागून तुवें हें केलो म्हूण सो हांवें तुका नंबर शेअर केला प्लीज म्हाका कॉन्टेक्ट कर हांव तुका डॉक्टरागेर डिटेल दिता आनी सो सॉरी म्हाका कळ्ळें तुगे मेसेज ती मेळोन आसलोली ती म्हाका स्टार्टींग मेयाक गेलो ती फर्स्ट वीक ऑफ मे आनी काल हांवें तुगे फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट केला तेन्ना ती म्हाका मेळ्ळ्या सो प्लीज तुमगे हो ब्लॉग चयत जाल्यार म्हाका कॉन्टेक्ट कर ओके आनी सॉरी वन्स अगेन आनी सांगपाक लागलें दीस असो गेलो बाबा न्हिदलो आहा आनी तो न्हिदलो आसतना मागीर आमी मातशें न्हिदता कित्याक आतां एक फावटी उठलो म्हणटर मागीर खबरी सांगता आनी तेगे पापा व्हिडियो कॉल केलो म्हणटर इतलो इमोशनल जाता तेगे दोळ्यांतल्यान हातूंक येवपाक लागता मागीर कित्याक जेन्ना तो आतां हें करता न्हू तो आसतना बी मातशें खबर सांगता तो आ ओ करतालो बट आतां सामको चड करपाक लागला सो तो मिस करता ताका
ते सगळे तो मिस करता न्हू बट पोटा लागून वचोंकूच जाय न्हू पयसू फॅमिलीमध्ये ऑप्शन आसना सो आम्ही मिस करता ताका बाबाय मिस करता ताका that's it for today. This kind of morning till evening. So I hope तुमकां मी व्लॉग लायक जातलो. Then please do like, share and subscribe to our channel. आणि कोण subscribe करूं ना then please subscribe कराय आणि आमकां support कराय. And thank you so much for all your love and support. Till then, good night and mugasu. Bye.